मोगळा भावा भयणीनो, जेजूक त्रासान घालून जेजूक लोकां मदें फूट घालूंक धर्मशास्त्रांची वडिलांची कुशी आसली. कशे भाशेन प्रश्न विचारून तो बरें काम करता ताचेर नाकार निशेध घालून जेजूक पयस करूंक सोदताले, पूण जावंक ना. तर पयले वाचपानूय जुदास आमकां शिडकायता, अशें जायते येतले जाणवायेन उलयतले देवा पासून तुमकां पयस करूंक सोदतले, पूण तुमी तुमच्या भावार्थाचेर थीर विस्वास दवरून जे तुमकां जेजून सायबीण मायन शिकयलां ते भावार्थाचेर विस्वास दवरून तुमचें सदांचें जिवीत जियेयात. आनी जुदास आमकां म्हणटा तुमचो पयलो हावेस, पयलो जागो जिवितांत देव बाप आनी आवय जावंक जाय. देव आमचो रोचणार, सो देवाक वाखाणणी करूंक, देवाक आर्गां दिवंक आमच्या कर्णांतल्यान उतरांतल्यान हो तुमचो पयली कार्य. सो देवाक आर्गां, देवाच्या पुताक आर्गां दिवन खोल आमच्या काळजांनी मनांनी देवाची आशा खुशी पाडूंक आमचे सदांचें जिवीत जावंक जाय. आनी आजच्या स्तोत्रान आमी आयकलां आमचो तानेल्लो आत्मो देवाक आशेता. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेल्ला तुका देवा, म्हजी कूड तुका होतरेकता. ही जावंक जाय आमचे सदांच्या जिविताची चालीची चिंतना. आमकां जायते हावेस आसात, जावं आमचें सासणीक जिवीत कशें जावंक जाय वो आमचें सदांचें जिवीत कशे भाशेन आमी जिवंक जाय तेचेर आमी चिंतता आनी आमचे विचार आनी उचार त्या आमच्या हावेसाचेर आमचे अवलंबून आसतात. पूण सो आमचो मुखेल हावेस आनी काम देवाचो मोग करूंक, सगळ्या म्हज्या मनान आनी काळजान देवाची प्रशंसा करूंक, आर्गां दिवंक. आनी जेन्ना आमचो देवाचोय मोग आमकां आसा, आमचो आत्मो देवाच्या मोगाक तानेला आनी देवाकूय आमची गरज, देवूय आमचो मोग करता. जेन्ना देवाचो मोग आनी आमचो मोग एकमेव जाता तेन्ना आमच्या जिविताक अर्थ मेळटा आनी आमी सायबीण माय भाशेन देवाक आर्गां दितल्या. सगळी पिडका म्हजी वाखाणणी करता. देवा म्हज्या तुका आर्गां दिता आनी तुजे कुशे प्रमाणे, तुजे मोगा प्रमाणे म्हजें जिवीत जावंक आशेता.